म्हज्या मोगाळ भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं. कोण सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं. कोण रातची पळयता पळयतांका. पयले सुवातेर हांव देवाक कोट कोटी तारगां दितां. आनी सायबीण मायक हे पळय लांब पेटयला लांब. सायबीण मायक हो पळय लांब पेटयलाय. ओके. आनी आयज हे पळय दिमी घालता. पयलीं सद्याक दिमी घालता. आनी जेजूक आर्गा तुका जेजू, आर्गा तुका जेजू, आर्गा तुका जेजू काळजांतान, आर्गा तुका जेजू, आर्गा तुका जेजू, आर्गा तुका जेजू काळजांतान. आयज म्हाका कळ्ळें जेजू तूं म्हज्या सांगाताकूय आसा म्हूण. आनी सायबीण माय तूं म्हज्या मोगाची माय म्हज्या सांगाताकूय आसा म्हूण. आयज म्हाका सारकें तावें जालें. पळय हांवें सायबीण मायक मात लावन पेटयला. आयज पयर व्हिडिओ काडला तेन्ना हांवें एक म्हणलो व्हिडिओचेर म्हाका मातशें देवाचेर विस्वास हाडला म्हूण. तेन्ना एकलो डायरेक्टर, यंग डायरेक्टर वेदनेचो तो, वय तेणें कितें म्हणलें, विल्मा बाय तशें म्हणनाका, देवाचेर विस्वास हाडला म्हणनाका, तुजी सांगाताकूय आहा म्हूण. आनी सारकें हांव देवाक शीण केल्लें, जेजू आयज म्हाका कळ्ळें तूं म्हाज्या सांगाताकूय आसा म्हूण. आनी हे देवळी मिलाग्र जाल्यो. आयज हांव तुका आर्गां दिता जेजू. इतलें हुशार सारकें आयज हांव, इतलें देवान मिलाग्र केली म्हाजी सगळें आयज. म्हाजी आयज सामकें हांव स्वर्गार आहा कशें दिसता म्हाका आयज. हांव फर्स्ट पॉयंट कितें जाण तूं, व्हडली मिलाग जाल्या आयज. जेजू कोण व्हडली मिलाग जाल्या. आनी हिंगा आल्ताराचेर हांव कितें उलयलां न्हू, केन्ना फोटींग मारूंक ना. आनी हांव जेजू कोणें मागता फोटींगपणाचो मत भस्म जावं. जेजू कोण हांव खटखटीत मागता फोटींगपणाचो भस्म कर म्हण पांयां पोंदा घाला न्ही. फोटींगपणाचो भस्म कर म्हण पांयां पोंदा घाला न्ही. आनी जेजू कडेन खरेंच हांव दिसनासता कितली मिलाग्री जाली सगळे. आनी हे माचयेर हे प्लॅटफॉर्मार हांव कितें सांगोंक येयल्लें, म्हाजी काणी स्वताची. जेजू सोत वाट आनी जिवीत. जेजू सोत उलोवन जेजू फुरसार मेल्लो आनी हांव सोत उलोवन मेल्यार कांय परवा ना, कळ्ळें न्हू. पूण हांव सोत उलयतलें मेवर पुसाद. हांव केन्ना फोटींग म्हणून उलोवपाक ना. आनी हे माचयेर कित्याक येयल्लें, हांव देवदिताक लागून येयल्लें माचयेर. आनी देवान म्हाका हे वर्साक दाखयलें रोखडेंच पळय. आजून वर्स म्हयनो काबार जावंक ना. हो हे वर्साचो पयलो म्हयनो आजून काबार जावंक ना. पूण देवान दाखयलें म्हाका. आर्गा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. आनी आयज हो व्हिडिओ न्हू, सप्लायर देव बरो दीस दिवंक गेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ. हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळ्यांक सांगतलो. वयतिंगा रुमांत गुडातून हांव सांगतलो रे. सेबी भोंकाव म्हणना तुका आयज. आयज हांव हुशाल देवाक आर्गां दिता. कित्याक देवान म्हाका सोत करून दाखयलें म्हूण एक ह्या वर्सा भितर. आनी त्या भुरग्यांनी सांगलें म्हाका बाय देवाचेर विस्वास तोडनाका म्हूण. सारकें जेजू सेबी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान वयतिंगा रावन खायचे काय काणयो सांगनाका. काडली जीप ताळ्याक लायली आनी पेचे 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 करून खायचे काय उलयनाका. सारकें मरे म्हाजे व्हिडिओ पयले आयक, कळ्ळें न्हू. सारकें म्हजे व्हिडिओ आयक. ती पपाय घेवन येयल्या एकली. कोण तुजी मॅडम पपाय दाखयता. तेज्यो कोविडा टायमार पपाय फोडलेल्यो मॅगीन, कळ्ळें न्हू. आतां ती पपाय घेवन परतून येयल्या ती. आसूं ते आयज सेबीक तुजें नांव घेवन सांगता हांव. सेबी वास, सेबी वास आवय गे केसो वास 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 वास. सेबी वास, सेबी वाज वाज. तुका व्हिडिओ स्पेशल सारको कांदी नायक आयकोता. आवय गे केसो वास वास वास. हा व्हिडिओ कित्या लाव गेला ती काल सांगता. हांव गुडा रावन व्हिडिओ कोत्ता. सारकें तुवें एक्सेप्ट केलें तूं गुडान रावन व्हिडिओ कोत्ता म्हूण. देवाक आर्गां दिता हांव. तुवें एटलिस्ट एक्सेप्ट केलें तूं गुडान रावन व्हिडिओ कोत्ता म्हूण. विल्मा पयलें लायव्ह कोत्ता लायव्ह. गब्बर आ गया
गब्बर आ गया आणि 2 आदमी आ गया अभी पप्पाया आंटी बी आ गया. तेजे पप्पाय फोडलेले मॅगीन कोंबडे टायमार आता ते पोतून घेऊन येयले. तेजी कहाणी मरे जाय ती हातीत मागीर सांगता. आता तुका हाली तू व्हिडिओ कितें काडा न्हू म्हाका आयजू तुका सांगता. तो रावन व्हिडिओ करता ती ऑलत्री पोंदा रावन व्हिडिओ करता सायबिडी तेंकोन दोन फोट मारता की हांव बी कोणा तेगे फ्रेंडा सांगो थंय तू कॉमेंट कित्या मात्रे तुका ती भोंक दिता आनी कित्या म्हूण हांवें खंयच्या मनशा सांगिला हांवें मुगेला हुंय कॉमेंट हा हांवें रिप्लाय केला जाल्यार प्रूव्ह करून दाखय हेचे कोट्टले तू ते देव दिता. हांवें कितें सांगला त्या भुरग्यान म्हाका फोन केला जेजू हांव स्वत सांगता तूं म्हाका बरें एकू काम कर आयज घरा कडेन हांव ऑफ आहा तूं म्हाका सांग फॅमिली येता मेवपाक सांगला लायव्ह शो करुया तुका दाखयता म्हाज्या मनशाक फोटो हांव. तेणें म्हाका मॅसेंजराचेर फोन केला मॅसेंजराचेर विल्मा बाई तुंय म्हाजे फ्रेंड सेबी म्हाजो फ्रेंड कितें झगडटाय तुमी आतां तुमचे कॉम्प्रोमायज करता पूण तो म्हाका म्हणटा म्हूण कितें म्हणू कितें रे विल्मान तुका भोंक मारूंक दिलें तेका ते शारी उलयता तूं म्हूण तुवें म्हणला तो रे नेगार वचनाका तो प्रूफ हा ओके हो प्रूफ करून तुका दाखयता हूंय येता फॅमिली येता सावथ हॉल येता हेज सारकें का फॅमिली सावथ हॉल हेज स्टेन्स ओ हॉस्लो हे तूं 5 करता नांव हांव येता आयज घरा हांव येता सायकल घेवन येता म्हाजी हांव ते हूंय पप्पाय खबर ना हूंय गोंया येयल्ले म्हूण हांव तर बुलेट घेवन सगळ्याक लायव्ह शो केलो मरे म्हाजो हांवें न्हू राय हेस्ता कोटी घेवन राव येता सारकें लायनीन राव आनी तुका हांव ते मनशान म्हाका म्हणला म्हणूंक ना ते तो मॅसेंजराचेर तेणें कितें म्हणला तूं विल्मा बाये हांव तेका कमेंट मारना गो तो मागीर चावता म्हूण सारको आयकपाचो व्हिडिओ तुवें कमेंट मारल्या म्हणून ना हांवें कितें मागीर ताळ्याक लागून जीप पेचे पेचे चलय नाका पयस दिवपाक हांवें खंयच्या मनशा सांगिला हांवें मुगेला हुंय कॉमेंट हा हांवें रिप्लाय केला जाल्यार प्रूव्ह करून दाखय हेचे कोट्टले तू ते देव दिता नांव पिड्यार करता ते पयस दिवपा आहा आनी हे ते ही सगळी फोटींग पोणा हेचे कोट्टा तुगे फोटींग बायल ती हांव तर फोटींग बायल न्हू हे मातशें राव देवताका लागून येयला तूं आतां मोदें पडला मरे देवताचें नांव घेतला मरे देवाक हात घा पळय देव मातशें सांगाता का तुवें देवताचें नांव घेतला मरे आतां ओस मरे बाणालेन तुजी माडामीक धाड बाणालेन आनी खबर काड कोण देवजीत पळय तें देवजिताक न्हू धाकली भुरगीं सांगतली टोपयांकार नंबर 1 म्हूण टोपयांकार देवजीत कळ्ळें मरे आनी हांव तो रॉंग हा न्हू हांव तो ते म्हाका पयशे दिवपाक ना न्हू तुका सांगला हांवें हांव कितले पिड्या येता म्हूण तुका कडेन पूण लायव्ह कर म्हाका कडेन आनी देवताच्यो तूं काणयो सांगता तूं देवताच्यो काणयो सांगूंक येयला म्हाका हें पळय हें तें हांव सांगूंक सोदता पळय तें तुका कांयचें कांय उलयनाका देवजिताकूच लागून हें माचयेर येयल्लें हांव आनी हांवें सगळो घांटांचो आवाज केला बाराडे घुसा कडेन ही बाय तर फोटींग आहा जाल्यार देवा मरे फोटींग पण करूं नाका आनी तूं म्हाका मरे काणी सांगा देवाच्यो वचोन मरे खबर काड पदरा थिंगा कोणली मनशां ती आमी कळ्ळें न्हू आतां हे माचयेर पडलां हांव देवजिताकूच लागून आनी देवाक हार गा तुवें देवताचें नांव काडलां म्हूण जेजू तूं सत वाद आनी जिवीत आयज म्हाका खरें ताबें जालें देवताचें मरे तूं मोदें पडलां मरे सेबी ओ सेबी वाज तूं मोदें पडलां मरे आतां सारकें म्हाका तें हेल्प कर आतां देवजिताक घे आनी यो म्हाका लायव्ह ती काणी सांगनाका ते घुड्यान बसून ओके आं देवताची काणी म्हाका सांगनाका तूं ओसान बाणालेन खबर काड देवजीत कोण तें समजलो आनी ते ही सगळी फोटींग पोणा हेचे कोट्टा तुगे फोटींग बायल ती आनी तूं भिकारी कोट्टेचें तूं चांद्रा इगोर्जी कोडे वचोन भीक मागताले हांव कोट्टे भिकारी वचोन मरे काटांक कोण थंयचा चिचोण्या काटांक कोण थंयचार आनी पोदेर कोण थंयचार होल्ले गांवान कोण भिकारी आनी कोण कित्ते आनी आमचें घर होल्ले कसलें घरांत वचोन खबर काड कुजीन बाय कोले ते आमचे हाते कुजीन बाय कोले कोणागे तुका आज मेवपाक ना आमचे कुजीन हान होल्ले वचोन पळय व्हिडिओ काडून धाड कोणागे वचपाक नासलें कुजीन आमच्या हात असलें कळ्ळें मरे कोट्टेची भिकारी आतां हांव खरें कोट्टेची भिकारी हांव कोणें केलां म्हाका देवजितान केलां आनी हांव लंडनच्या गांवान आतां इस्टराक कोट्टे घेवन भीक मागतलें म्हाका लॉज ना
आनी हांव सांगतोलें देवजितान पयशे काडले म्हाका 50 लाख घराचेर म्हाज्या ते हारी कोत्ता म्हणून आतां 50 लाख आनी तेकाच लागून लंडन येयला हांव आनी ते थिंगा रावन बोब मारता हांव पळोवन येयला तुम्ही जाणाय म्हाजे मोगाल भाव भयणां तूं हांव गोंया येयले सगळें लायव येतालें तेका खबर ना वय ते प्युअर हाले आमचा शेक मारून कोणाक काणी सांगताय रे फिल्माक तुका मरे पयले सांगला हांवें तू रॉंग मनशाची फाटी दिला म्हूण तुका सांगला पयला हांवें तू रॉंग मनशा हांव तुका सोडपाक ना कशेंच तुजी काट कशी काडटा ती पळय आनी पसता खंय माता ती पळय हांव मातशें सांगला मरे मेळो मरे तो क्लास कशी दिल्या हांवें ओके फुडें या त्या भुरग्यांक कोण जाता तीग जा राया नाव कितें काय म्हूण तुका अजून पासून तीग जा राया खबर ना नाव ते तिसरी राया नाव बालताजार रायट बालताजार तिसऱ्याचें नांव बालताजार हो सारनी मरे लिजन ऑफ मॅरीक मरे वारके खबर काड ही तिनी रायन्स नांव सांगून मरे तिनी रायन म्हाका प्रायज मेळ्ळो तूं म्हाका शिकोवंक येयला काणयो तुका आतां हांव प्रायज दिता थर्ड बालताजार सारकें पळय काकणां प्रायज तुका ही काकणां काकणां यो व्हरपाक यो थर्ड बालताजार सारकें मिल्की आनी तो कोण सांगला तिगाचें नांव सांगोंक नाय मरे तुवें न्हू तूं विल्माक देवाची खबरो सांगोंक येयला आं वचून खबर काड होल्ले पोदेर कोण ते पदराची नात हांव सारको आयक सेबी आतां हा तूं लायव्ह म्हाजे पळयता व्हिडिओ सारको आयक आनी देवाचे मरे तूं म्हाका सांगनाका काणयो तुका न्हू हूंय सेकंड थिंग ते 3 नांवां सांगलें बालताजारू रायट तुका प्रायज दिला काकणां हांवें आतां मरे सेकंड क्वेश्चन जाता हांव जेजू फुटसार बोत्ताना जेजूची उतरां सांग म्हाका निमाणी जेजूची 7 निमाणी उतरां म्हाका सांग ओके दुसरे व्हिडिओचेर आं नाजाल्यार तुका लायव्ह गांठ नाय रे म्हाजे भाशेन तुका सांगला हांवें हॉस्लो तो 5 नांव येता हॉस्लो हेस सावथ हॉल वेमली स्टेन्स सांगला तुका 5 सांग म्हाका एनी टायम आयज घरा एनी टायम येता विल्मा आतां डू आनी डाय तू फिनिश विल्मा कडेन हेड मांडटा तुका विल्मा तुका हेडयता कर्माची सारकी करूंक कोणना रोजार हेका लागून तुका नांवां काजार केला बारका केला काजार म्हाका मरे म्हाजे मायन पायन मरे नांवाक लागून काजार करूंक ना म्हाजे मायन पायन म्हाका भांगार शिंगार दिवन वरात काजार केला करूंक म्हजो फुडार आनी संवसार कळ्ळें सेबी म्हाका काजराची खबर तूं म्हाका सांगनाका तुका खबर आहा काजार म्हणल्यार कितें तें आं तुका जावं ते पप्पायक खबर आहा काजार म्हणल्यार कितें तें तेजे कितले गो जाले दिसा ते कडेन म्हाका मायन पायन काजार करून दिल्लें म्हाजे मायन म्हाका काजार करून दिल्लें तेच घोवा घेवन हांव आज पासून आनी भुरग्यांक सांगलां हांवें आनी म्हाजो फुडार केलो म्हाका मायन पायन करून दिल्लें वरात काजार आनी म्हाजो फुडार केलो आनी ते भुरग्यांक सांगलां आतां हांवें भुरग्यांचोय फुडार केलो हांवें आनी ते भुरग्यांक सांगलें हांवें बाये तुमची मामा मेली म्हूण तुमची पळय हांव फोटो मारना सगल्यो तुमची मामा मेली म्हूण चिताय म्हूण आनी पूण तुमची सांगता सदां आसतली म्हूण आनी जो पळय म्हाज्या भुरग्यांचे कोण अटॅक येता न्हू तेच्या न्हू सारके पांय घालतले आनी आनकोडे पेंचतले म्हूण सांग कळ्ळें न्हू इवन हांव मेले आसान कोणाक एक म्हज्या सोडपाक ना हांव तेंची बेडी हालयतलें हांव देवजिताक सांगलां हांवें तेजी बेडी बिडी हालयतलें म्हूण तेच्या ते घरांत ते रावन सुसेग दिवपाक ना म्हूण नातरां पोता ते सोंग दिवपाक ना म्हूण सांगलां हांवें कळ्ळें मरे त्यो खाणयो घेवन येनाका म्हाका सांगपाक आनी तूं त्या पोदेर सांतनागे चेड्या कडेन कोत तुगेलो मडगांव गार्डना बाजार हांव बाजार कोत्ता मडगांव पूण पोदेर जातना चेड्या कडेन न्हू कळ्ळें सेबी ती मुगो पोदेर सांतनागे चेड्यागे ती कांकणां हाडल्या ती बरे को हा कित्याक तुगे पोदेर सातनाचे चेड्या कडेन कांकणां हाडूंक नाय कितें काजी काय उलयता हांवें कांकणां हाडल्याय ती आमच्या हातो मिनीत बेकरी आहा आमच्या ते चाडवाड्यान कोपलाचे फाटल्यान ते कोडे हाडल्याय कांकणां हांवें कित्याक म्हाजो शेपाय मेलो न्हू शेपाय लोकांक फ्री दितालो कांकणां असो खबर काड बोतरागेर म्हाजे शेपाचे फुस्तार लोक व्हडलो जालो आनी कांकणां भावोन गेलो फ्री फुकोट कळ्ळें मरे ही हातो बीन नाली कांकणां हाडल्या हांवें देवान तेजे धंद्याचेर बेसांव घालूं
आमच्या कॉपरेच्या फाटल्यान हा तो आणि तेजे तो बोलिना बिलिना बाजून त्या लोकांक सोय पुशानी मारोक करना भाडो तो देवान तेचेर भाव धंद्याचेर भरपूर बेसांग घालूं आनी तो बरें तेजे बिझनस वाडोवन चोडो ओके आतां तेंगे केटरसूय आहा ते मागीर तुका सांगता मागीर सगळें तुका सांगून फायदो ना रे ती खबरो एक सांगपाचें कोणाक फामिली लोकांक फामिली कोण फामिली आपय तेंकां आं कितें कॅच कितें उलयनाका दांत लाग नाय तुका मिलाग्रीन स्वता येता त्या मिलाग्रीन नाय दांत शिमत्रीन हाडल्या त्या पेद्यान सारकें उलयला तूं मी लग्नाचे दांते पूण पेद्यान हाडूंक नाय ते विलमान हाडले कित्याक ते मिलाग्नाचे चिडू मरे हांव काटावाचे चिडू मरे ते मिलाग्री न्हू कितल्यो मिलाग्रे घडले रे म्हाज्या आय सोवे देवा तुका आर्गां दिता आयज म्हाका कळ्ळें मिलाग्रीन सारकी म्हाजी सांगाता गो हांव म्हूण सारकी म्हाका सोडना म्हूण मिलाग्रीन म्हाजी माय रे ती सेबी मिलाग्रीनाचे दांतूच ते प्लास्टिकाचे सारखे ती म्हाजी माय मिलाग्रीन आनी मिलाग्रीनाचे आग्नेलाचे चेडू हांव काटावाचे चेडू मिलाग्रीन आनी पोदराचो चेडो आग्नेल सोजमोलो तेंची ना आतां विल्मा तुका सोडटा ते तुका स्वता येताय एक काम कर पोदेर सातनाये चेड्याचे बोमलेचे 5 वातली लाय आणि त्या का पोदे सतनाचे 5 वाती लायना तुज्या मरे मायचे फोनाचे वाती लायता 5 कित्याक तुजे मायक सगळी सुख फावो जाल्या पुरो म्हूण कित्याक तुज्या असल्या चेड्याक तें जोलोम दिला म्हूण सगळे संवसाराची कोयलां काडटा म्हूण 14 कोयलां काडटा म्हूण तूं हेजी कोयलां तेजी कोयलां आतां गिलमाची कोयलां काडूंक लागले 14 भस्म जावं तुज्या 14 भस्म जावं देवाकडे आयचे मागता सायबिनी कडेन मागता सायबीन माय 14 भस्म करायचे सवाय सायबीन माय 14 आनी ते तूं काणी सांगता न्ही पपाय आंटी ती तेजो बेस पळय रे हे सगळे प्लास्टीक देंवता ते सगळे प्लास्टीक देंवता ते प्लास्टीक सगळे देंवता आं ते ताटार पडला न्हू पूण ते पाटी चेंज केल्या ती पोते कडच्यान पयले पाटी खंयच्या ती तेजी कळ्ळें मरे ती म्हाजी मागीर सांगता काणयो सांगूंक येयला विल्माक सांग तिका पांयची वतम्या रोजार कर म्हणटा दुसऱ्या सांगत न्ही तुज्या मायच्या वतम्याक रजा कोत्ता हांव कित्याक तुजो चेडो दिला म्हूण जल्माक हाडून 14 चेडो हॉड्डे येयला हे येईल म्हणून तुझे ते दांत येयले प्लास्टिकाचे मिलाग्री ना गेले सारकें रे मिलाग्राचे प्लास्टीक दांत येयल्याय म्हाजी माय ती म्हाका ती आतां म्हाका सांगाता म्हाका कळ्ळें आयज सारकें आनी तुका सोडपाक ना तुका ती नगां दिवपाक ना तुजी भेडो बा हालयतली ती आतां येयल ती मिलाग्रीन येयली आतां रोजार कर आनी सुदोर तू कित्या लागू मडगांव गार्डना को येयलो तें म्हाका खबर ना मुजे उलोवपा हें आतां भोग आतां तूं भोग तुका खबर ना तुका खंयचे पावंड दवरला पळय तो तूं आतां भोग हे मिलाग्राचे चेडू येयले आनी मिलाग्रीनूय येयले देवाक आर्गा जेजू तुका मोहिमा जेजू तुका दिनवास जेजू तुका सारे खबर आयकेल्या लेटेस्ट तू हिंगा लंडन बसी खंय आगिली खंय चेड्ड्या तुका वास येता तो बरें तूं आतां सोच सांगता न्हू जाल्यार चेड्डेन केन्ना हागलें पपाय आंटीन सांगलें तुका चेड्डीन हागला म्हणून ऑनलायन बिझनसान सांगलें आं बरें तो प्रूफ करून दाखय म्हाका आवय गे केसो वास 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 आवय गे केसो वास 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 चेड्डेन हागलें प्रूफ करून दाखय अरे बाबा सेबी गुवा वासा सारकें आयक हिंगा मरे लंडनाक मरे हे हाय होमलेस म्हूण लोक हाय तांकां घाण मारता सारकी होमलेसांक भाड्याक तुच रे जेजू तांकां भाड्याक ती आसता बसीन बिसीन आसता भाडी ती तांकां ओलो वास मारता बसीन पूण कोण लोक म्हणपाक ना तांकां वास मारता म्हूण तांकां वयल्यान आपणाचो रोप काडून तांकां तो जॅकेट घाल म्हूण घे पळय जॅकेट दितली घालून घाल म्हूण जॅकेट दितली घालून कळ्ळें मग जॅकेट दितली जावं शॉल दितली शॉल हे घालाय दापाय म्हूण तुमची कूड दापाय म्हूण पूण तूं मरे अबायत ना पिड्या करता हागला म्हणून जाल्यार तूं प्रूफ करून दाखय मरे म्हाका ओ त्यो जिंगा आमच्यो काणयो आयकता रे पपायांच्यो हागला म्हणून तेजी खबर सांगूंक येयला 14 तुमचो 14 बसून जावं दोगांचोय दोगांचो 14 बसून जावं कितले फोटे मारतलो रे आनी सेबी देवाक भी मातशी तूं आनी देवाची काणी सांगूंक म्हाका येयला ते काणयो सांगूंक राव तूं आतां ते पोत्यो
फेस कोर मरे म्हाका फेस क्लॅप लायक उलोवया सगळे प्रूफ क्लियर कोत्ता हांव ते सगळे प्रूफ क्लियर कोत्ता हांव पेंपर घाल भोंवता आनी तूंय आतां इंग्लंडान पेंपर घाले आनी भोंव आनी तूं आतां त्या दुर्गादासाक आनी चात मुगो तूं आनी कितें उलयता रे तुका आनी तोंड हा रे दुर्गादासाचें नांव काडपाक बावड्याचें हा तेका गिरायक पडटा म्हूण तूं चावन पडलोलो म्हण सारको तो बावडो 87 years old दुर्गादास नायक आगापूरसून बावडो येता खंय तो आबाय बिझनस करपाक लोटले बाजारान सोनवाराचो कळ्ळें न्हू तेका सगळ्या लोकांक सांगता लोटले बाजारान सोनवाराचो दुर्गादास म्हूण आसता बावडो तो बावडो ज्योतीक गायनासतना आपणाचें कोश करून काम करता सॅक्रिफायस करता तूं आनी तेजें नांव घेता तुका खंयचें तोंड आहा तेका नांव घेवपाक तूं आमकां आबूज जाल्लो मरे तेका गिरायक पडटा म्हणून हांवें घातलें म्हूण गिरायक व्हरोन लोटले तेजें नांव घेता चोरा तूं चोर मरे व्हडलो चोर की तूं मेल म्हणटरी तो रोप कितें कोत्ताय काय म्हूण तोय तुका इकूं जायो बॅटरी सोऱ्याको गांधी मार्केटान न्हू म्हाका कांय खबर ना तुवें कितें चलत तें तुका कांय खबर ना मरे कितें चलता तें आतां आयक सारको कान उकतें करून आयक आतां तो रोप मरे मिलाग्रिनाचो 3-4 आहाय तेजी काबडां बरो रोप आहाय आतां गेल तेन्ना तेजी घातलेली ब्लावजां 500 ब्लावजां घातली तेजी हांवें भोवल्ली घालून मिलाग्रिनाची ती कितें करूं सोदतालें मरे हांव ती सगळें काडून तुका लासूं कोत्तालें हांव तुजो बोस मुको कोत्तालें हांव ती सगळो रोप घेवन मिलाग्रिनाचो तुका घालून लासूं कोत्तालें हांव मिलाग्रिनाचो रोप घेवन पूण तूं आहा लंडनाक न्हू आनी ते जिगम आमी खबर ना हांव लंडनाक हांव केन्ना गोंयान गेलें तें म्हाका दिसता कोपाचें मारून गप मारून आहलें घुडान म्हूण आतां आखे संवसाराक लायफ शो केला मरे तूं आतां सांगतालो मरे कोट्टी घेवन बीक मागता चादरा रे हेस्ताकू तेन्ना धाडूंक ना मरे म्हाका मारूंक तुमकां चॅलेंज कोत्ता हांव चांद्र येता तुवें म्हाजे कुडीक आसलेलो नाका मी सांग तेका तेजें केंय सांगता तेका हांव गुंडान फुस करून सोडना न्हू ते विल्मा कांतावाची चेडून जायत आनी ते मिलाग्राचे कांतावाची नाच आनी मिलाग्राचे चेडून जायत आतां मिलाग्रीन म्हाजे सांगाता खा आतां भिना कशें हांव मिलाग्रीन म्हाजे सांगाता खा आनी सेबी वाज तुका सांगता हांव तूं ज्यो पळय काणयो सांगता फोटिंगपणाच्यो न्हू सारक्यो सांग काणयो फोटिंगपणाक करनाका दुसरे व्हिडिओचेर सांग म्हाका 7 देवाची उतरां तुझा मुसलम वतना कळ्ळें मरे त्यो काणयो आयकपाचें विल्मा ना आतां विल्मा डू आनी डाय सोजमोलो की ना सारकें आय कानाक धरून तुवें मरे रोंग म्हणचे पावं धरला आनी भुरग्यांक सांगलां आतां म्हाजी न्हीद सगळी देव म्हूण आतां तुका हांव कशें सोडना म्हूण तुजे पोस्तां तर कोण ना तें काटाचें चल आतां येता मरे तूं आतां येता खंय येता सांग हसलो वेमली हेस स्टेन्स खंय येता सावथॉल येता बेगीन या लायव्ह शो करया सगळे पॉयंट क्लियर करया कोण फोटींग आनी कोण स्टॉप तो आतां क्लियर जाता तुमी सगळे पॉयंट विल्मा कोण हेड मारनाका तुका आतां हांव हेडयता हेडत राव तूं म्हाका कडेन की सजमोला आतां ते पत्ते काणयो सांगतले कितें कितें कांयचें काय आनी हांव गी रावतलें म्हणून कित्याक गप मार लॉजी न्हू आतां विल्मा लॉस ना आतां विल्मा मेल्ल्या न्हू आनी तुवें सांगलां मिलाग्रीन येयलें म्हूण मिलाग्रीन म्हाजें सारकें येयलां आतां मिलाग्रीन सांगाता गो मिलाग्रीन आहा काटा आहा पोदेर आहा आग्नेल आहा सगळें आतां हांव भिना हांव म्हजें मोगाळ भाव भयणा मुगेर 2 उतरां आयकीर म्हूण सगळ्या तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल विवा गोवा विवा पुर्तुगाल चल या गोंया विवा पुर्तुगाल का टिकेट काड म्हाका आनी 50 लाख दुधाचे दी म्हाका चल हाल्या गोंया या आमी दोगांय तूंय गोंया हांव या गोंया ते सांगता न्हू हांव गोंया पळोवन गेला म्हणून चल या दोगांय गोंया टिकेट म्हाका काड तूं आनी 50 लाख म्हाका उडय दुधाचे हांव तो क्लियर करता प्रूफ तेवधी पयशे दिवपाक हांव ना ते म्हाका कळ्ळें मरे आमी फोटींग पण करून संसार करून ना आमचो आमी स्वतान गेलो स्वता आमचो सेबी सारको आयक पंगा लेगा ना तर बराबर देगा पंगा म्हाका कोणें होकळा करता हेडोंक येयला सारकें हेडयता विल्मा ओके तुम सगळ्यांक विवा गोवा विवा पुर्तुगाल म्हाजी 2 उतरां आयकवलें देखून ओके आय लव यू ऑल म्हजे सेबी वासाक न्हू म्हजे मोगाल भाव भयणां सगळ्यांक तुमकां विल्मा बायचो मोग आसूं आनी म्हाजे पासत मागत रावाय तुमच्या मागण्यांनी हें पळय जाता म्हाजी कामां सगळीं देव दाखयता हें पळय फॉरेन्स तुमकां बेसां करून
दिमी घालताय पळय दिमी घालून बेसां करून तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या गोंयकारांक देव बरें करून सगळ्यांनी तुम्ही म्हाका सांगलां देखून फिल्मा बाये तुजे पासून मागता आमी म्हूण काम जाल्या पुरो म्हूण आनी पळय देव दाखयता हें पळय देव पळय सोद दाखयता देवताचें नांव कशें येयलें तें पळय आतां आयज कळ्ळें फिल्मा सोत वाट आनी जिवीत फरेन्स हांव सोत म्हाका फोटो येयला आनी हे बेसार म्हाका हाडला न्हू देव दितान हे बेसार म्हाका हाडला आनी प्लॅटफॉर्मार म्हाका हाडला न्हू देव दितान आतां ना फाटीं सरपाक ना तुमी कितलीं सांगाय म्हाज्या भाव भयणांक पूण एक काम कराय प्लीज म्हाज्या पासून मागत रावाय हांव म्हाकाची चड गरज आसा हांकां हालोवपाक हे येयलाय न्हू फोटींगपणाचो बोस करपाक न्हू मागण्याची चड गरज आसा पावर मागण्याचो चड पावर आहा मागण्यांक हे फोटींगपणाचो बोस करून उडयता सगल्यांचो ओके सगळ्यांक म्हजे मोगाळ भाव भयणां काल सांगता देव बरें करूं आनी विल्मा बायचो मोग आसूं आय लव यू ऑल